गणेश चतुर्थी आसा, लोकांनी आपले जे कांयच वेल्युएबल घरांत दवरचे न्हय, हें आमचो रिक्वेस्ट आसा. आमी पुलीस पेट्रोलिंग मेनटेन करतले, पण पुलीस स्टेशनारूय गणपती आसा आनी आपलेचे घर आसा म्हणटकीर स्टाफ आलटून पालटून आमी तशें लिवेर एक एक दिसाक सोडटले. सो जे आमचे कडेन स्टाफ आसा तातूंत आमी सगळे कंप्लीट पेट्रोलिंग दवरतले, पूण लोकांकूय लोकां कडल्यानूय आमकां कॉपरेशन जाय. तांच्यांनी कांयच वेल्युएबल घरांत दवरचे न्ही, पयशे दागदागिने हे कशेंच दवरचे न्ही घरांत. शेजाऱ्यांक सांगून इन्फॉर्मेशन दिवचें की आपूण वता, दोन दीस आसचो आसचो ना, हेंवूय सांगचें शेजाऱ्यांक. जो कोण शेजारी आसा तो आवाज येता असो शेजाऱ्यांक सुद्दां दिसलो जाल्यार 100 नंबर डायल करचो, नाल्यार पुलीस स्टेशनाचेर डायल करचो, नाल्यार शेजाऱ्यांक आनीक दोग जाणांक कोणाक तरी उठोवचें. CCTV आसा जाल्यार अती उत्तम. ओके, कोण बायकी आयली, गाडी आयली, खंयची मोटरसायकल आयली, दारान उबी रावली, थोडो टायम आसलो, तोंडाक बांदून आयले, तर आमकां सांजे नंबर जर नोट करपाक मेळटा मोटरसायकलीचे गाडयेचे, तर नोट डावन करचे आनी टायमींग आनी डेट याद दवरची मातशी, कित्याक की कांय दीस जाले जाल्यार पळोवंक मेळटलें आमकां, हांचेर सस्पिशन उरतले. आमी SP सायबान आमकां एडवायजरी दिल्ली आसा, तिवूय एडवायजरी आमी लोकां पर्यंत पावयल्ल्यो आसा, खबरदारी कितें घेवपाची, सेक्युरिटी मेजर्स कितें घेवपाची म्हणून. तर पुलीस स्टेशनाचेर आमी गणपती गणेशोत्सव मंडळां जीं आसा, 18 गणपती आसा वास्कोन, पब्लीक गणपती आसा गणेशोत्सव, हांची आमी मिटींग घेतिल्ली आसा. तांकांय एडवायजरी दिल्ली आसा की तांच्यांनी कितें कितें खबरदारी घेवची, लोकांक रांगेर लावचो, लोकांनी चड पोल्युशन करचें न्हय रस्त्याचेर, माराणे मारचे न्हय, जावं व्हडल्यान दुसऱ्याक डिस्टर्ब जाता तशें लावडस्पिकर रावचे न्हय, ह्योय खबरदारी घेवपाक तांकां आमी सांगिल्लें आसा. आनी जे ज्या दिसा तांची पुजा बीन आसता, तांच्यांनी गणेश मंडळांनी डिप्टी कलेक्टरा कडल्यान लावडस्पिकर लावपाक, म्युजीक लावपाक परमिशन घेवचें, आनी परमिशन हें 10 पर्यंतूच आसतलें.